समजणेचो जाणवयाचो गिन्यानाचो बुद्धीचो पदवेचो सत्तेचो आनी शाणेपणाचो देवा तुज्या मोगाचो आनी भिरांतीचो सताचो नितीचो आनी प्रामाणीकपणाचो जो बुद्धवंत पवित्र अप्रतिम तीक्ष्ण सूक्ष्म जिनस्वार दयाळ नितळ निर्मळ अखंड चतुर सर्वेक्षक सर पदवेदारा तुजी ती पदवेदार सगत कार्यकारी सगत न्याय रक्षण शिक्षण संरक्षण संपूर्ण तुजें तें आशिल्लें जिवीत आमकां जोड दिवचो तोच पवित्र आत्मा म्हजें तें ह्या भावणी भुरग्यांक तें तूं धाड ह्या मागणी आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. ह्या संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसतलो हें उतार सत मानून त्या सोम्या सांगाता जीव कुशी वेल्ल्या मोगळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो. सकाळीं जावन तुमी देवाचें उतार आयकून उंच आसात वय मू वय की न्हय. जेजू खंय आसा बाप खंय आसा तुमी खंय आसात पवित्र आत्मा खंय आसा बापाची आनी पुताची पदवी घेवन ह्या संवसारांत वावर करना आसा हर एकल्या मुखांतर तो वावर करना आसा म्हणून आज आमी देवाचें उतर आयकलें वय मू परत आयकूंक आसा गी आयकूंक कशी व्हरतात गी काली आयकल्यार पुरो गी ना वय मू. बाबा रिक्सानान आमकां सकाळीं सांगलें पाद्रेबान परत्यान ताचो उल्लेख केलो हांवें सांगून सोडता कित्याक म्हळ्यार हेरोदान आयकलें पूण ताका पाळूंक जावना आनी बाबान सांगलें देवसाराक सगळ्या पवित्र पुस्तकाची जाणवाय आसा पूण तो देवाचें उतर पाळिना. हेरोदान कित्याक पाळूं ना म्हणल्यार ताणें सोम्याची खुशी करूं ना तो सोम्याक विरोध रावलो देखून सोम्याची कृपा आनी दया ताजेर देवो ना. देवसाराक कितली सोबाय जाणवाय आसल्यारय तो देवाची खुशी करिना देखून देवसाराक देवाची कृपा ना. तुका आनी म्हाका आमकां देवाची कृपा आनी दया आसा देखून मात्र आमी आयकता मात्र न्हय आमी पाळता मोगाळ भावा भयण्यानो. देवाच्या कृपे विणें कोणें आयकूंकय जायना ताच्या कृपे विणें कोणें पाळोवंक जायना. तें बाबान आमकां सकाळीं काण दिलें न्ही पावल विशांत उतार काण दिलें ताणें वय मू. देवाच्या कृपे देण्या वरवीं हांवें सोम्याच्या नांवान बुन्याद घाला म्हणटा. देवाची कृपा नासतना सोम्याची कृपा नासतना कोणेंय सोम्याची बुन्याद घालूंक जायना. ताची कृपा आनी दया तुका आनी म्हाका चडीत गरजेची जावन आसा. दानियल प्रवाद्याक देव दर्शन दाखयता वय मू. दर्शन दाखयले उपरांत तो एकदम थरथरता भियेता मागीर धरणेर शेवटाता पूण उपरांत पवित्र आत्मो ताका सांगता दानियेला कितें तुवें पळयलाय आयकलाय तें एका पुस्तकांत बरोवन दवर म्हणटा. आज हांव हांगा उबो आसा कित्याक जाणान गी हांवें PhD करूं ना बायबल क्लासीक वचोना हांगा फादर जेरीन देवाचें उतर दिताना ह्या भावांनी दिताना आयकता मात्र न्हय थंय तें बरोवन घेता रावता हांगा मात्र न्हय परत्यान ती शिकवण घरा वचून युट्यूबार मोबायलार ओपन करून दवरिता परत्यान बूक घेता पेन घेता परत्यान हांव बरयते रावता आयकल्लें देखून त्या भावांनी कितें उलयलें म्हाका उबें रावल्यार सगळें कितें जाता म्हाका उगडास घेता. कोण हाडटा उगडास ओडोल आमी आयकलें मोगाळ भावा भयण्यानो. त्या पवित्र आत्म्या विशयांत देवाच्या कामा विशयांत आमी कितें जालां आमी आयकलें आमी खाली आयकल्यार पावना कितें करीचें तें बरोवन दवरीचें आनी परत परत तें वाचीचें आयकाचें. कोणाक महिमा जाता कोणाक महिमा जाता आनी भावानी सांगलें मागीर पाद्रेबांनी सांगलें आमचे तावन बापाक महिमा जावची देवाक महिमा जावची कामां जाता आमकां कांय वायट ना आमच्या घरांत ना आमच्या कुडींत ना आमच्या सभेंत आमच्या बिजनेसांत आमच्या काजारी जिवितांत कितेंच वायट सगळें बरें जातलें. तुमी अन्य जातीचे देव पळयल्यात वय मू पळयल्यात मू आमच्या सोम्यांक पळयला हांगी न्ही शाहरुख खान न्ही तो खाली गौरी खातीर करता. आमच्या सोम्यान न्ही दोनच हात वय मू एक हातीन दया घेतला आनी एक हातीन कृपा घेतला मोगाळ भावा भयण्यानो. आनी उक्ते करून दवर नासा कोणाक दया जाय म्हजे लागीं येया कोणाक कृपा जाय म्हजे लागीं येया बरोवन अमतोच्या मापान हांव दितलो म्हणटा. ओडोली फादर जेरीन सांगलें खंयच्याय धर्मांत आसा पळय देव हांव तुमचे सांगाता तुमचे सवय येवन रावता म्हण खंयच्या धर्माच्या देवानी सांगोना. हर एक धर्म सांगता देवळांत आसा दिवळांत आसा मुर्तींत आसा मस्जिदींत आसा म्हणून रावता म्हणून पूण आमचो सोमी मात्र म्हणटा हांव तुमचे मदें येतलो वस्ती करतलो रावतलो रेतेरेच्या दिसा मात्र गी सदां काल म्हणटा मोगाळ भावा भयण्यानो. आमच्या सोम्यान मात्र हें सांगलां आनी कोणेंय सांगूंक ना. देखून आमी सकाळीं जावन त्या पवित्रत्म्याची कृपा दया मोग काकूळट आमी आयकूनच आसा वय मू तेंच आमी मुखार व्हरया.
कसो पवित्रत्व काम करता, कसो तो कृपेन आनी दयेन आमकां भरता, कशी ताजो काकूळट आनी मोग तो आमकां दाखयता गी म्हणून मोगाळ भावा भयण्यानो. आतां ही कृपा आनी दया कित्याक आसा? दया कित्याक दिला देवान तुका आनी म्हाका? येदोळ पर्यंत आमी चुकोवन पडल्या, त्या खातीर आमकां कितें दाखयला ताणें? दया दाखयला. कृपा कित्याक दिल्या? आनी मुखार तुवें आनी हांवें चुकोवन पडोवंक नजो म्हणच्या खातीर ती कृपा तुका आनी म्हाका कितें करता? राखता आनी आदार दिता, धैर्य दिता. ह्या सतांत मुखार चलोवंक, ह्या मुखार जिवंक. उडोली पाद्र्याबान सांगलें, बरें उतारीक सांगलें, जेजू म्हणलेलें आधार कार्ड घेया म्हणलें वय मू. कित्या खातीर हें? संवसारांत आधार कार्ड आसा वय मू, दाखयल्यार कितें मेळटा? आमकां रेशन मेळटा. हें जेजू म्हणलेलें आधार कार्ड सरकार घेवन वयतना थंय रेशन मेळटा की मेळना? कोणाचें आधार कार्ड जायची? जेजूचें. इस देश में जीने के लिए आधार और इस देश से भागने के लिए उधार दोनों जरूरत है. समझता हिंदी? जीने के लिए क्या चाहिए? आधार. भागने के लिए क्या चाहिए? उधार. मला समजता मग ऋण घेतले आसा ते हांगा पुरा धांवून गेल्यात. देखून मोगाळ भावा भयणीनो, तें आज आधार कार्ड तुज्या लागीं म्हज्या लागीं आसल्यार ताजी कृपा, ताजी दया तुका आनी म्हाका केदींच उणें जायना. आतां आनी कृपा आनी दया खंय जावन आयली? ही आयली पवित्रात्म्यांतल्यान वय मू. पवित्रत्व खंय जावन आयलो? जेजू क्रिस्ताच्या बलिदाना वरवीं तुका आनी म्हाका पवित्रत्व मेळ्ळो मोगाळ भावा भयण्यानो. कृपा आनी दया खंय जावन? पवित्रात्म्यांतल्यान. पवित्रत्व खंय जावन? जेजू क्रिस्ताच्या बलिदाना वरवीं तो तुका आनी म्हाका पवित्रत्व मेळ्ळो. जेजू क्रिस्ताचें बलिदान बापाक मानवालें देखून तुका आनी म्हाका कितें मेळ्ळें? पवित्रात्म्याचें देणें मेळ्ळें. जेजू क्रिस्तान रक्ताचें बलिदान भेटयलें आनी सैतानाचो पाडाव केलो. तो पयलो जैताच्या परिवारांत रिगलो. चोरांकी बंडखोरांकी ताणें जैताच्या परिवारांत व्हेलें. हें बलिदान बापाक मानवालें देखून तुका आनी म्हाका ताणें पवित्रात्म्याचें देणें बसयलें मोगाळ भावा भयण्यानो. हे पवित्रात्म्याचें देणें जेजू क्रिस्ताचें बलिदान मानवालें देखून तुका आनी म्हाका तें मेळ्ळें. आनी आज ह्या कृपे वरवीं दये वरवीं सोम्याची कितलें आशिर्वादां बेसावां धर्मार्थ देणें जावन दिलां हें आमकां हर एकल्यांकी कळीत जायची. कळीत जाल्यार आमी धैर्यादीक, कळीत जायना जाल्यार आमी भिवकुरे जावनूच उरतले. देवान ताज्या पवित्रात्म्या मुखांतर धर्मार्थ देणी तुका आनी म्हाका कितलीं दिल्यांत म्हूण आमकां कळीत जाल्यार मात्र आमी कितें जाता? धैर्यादीक जाता. आतां कळीत जायचें जाल्यार आमी कितें करीचें? सुवार्ता वाचिजे, आयकाजे आनी मानून घेयचे. त्या जाल्यार आमकां कळीत जाता. आतां देवाची कृपा म्हणचे खातीर एक दाखलो. आमी पथका वरवीं मरण पावोवन आमी एमकोंडाक वेची आसली वय मू. पूण देवाच्या कृपेन तुजी आनी म्हजी वाट बदलिली. एमकोंडाच्या बदलाक खंय हेले? सकाळीं तहान पाद्र्याक सांगून आसा, जेजू सर्गाक गेलो, चडोवन गेलो, उबार मेलो, तर ताका वेलो, तो गेलो जाल्यार आमी खंय आसता? तेज्या कृपे वरवीं आमी थंयच. आमची वाट ताणें बदलिला. निजायकी आमकां मरण फावो, निजायकी आमकां एमकोंड फावो, पूण ताणें कितें केलें? आमची वाट बदलिली. देखून आमी आमच्या स्वंत खुशे वरवीं, आमच्या बऱ्या कामा वरवीं आमी सर्गार वचोंक जायना. जेजूक आमी नेसाजी, जेजूक आमी पांगरीजी आनी पवित्र आत्म्याच्या कृपेन मात्र आमी सर्गार चडोवन वचोंक जाता. आमच्या बळा वरवीं हांवें हांगा आतां प्रिचींग केलें म्हणून हांवें सर्गार चडोवन वचोंक, पूण ताजी कृपा आपणायल्या, ताजी दया आपणायल्या जाल्यार खंडीत हांव वेतलो ताज्या सांगाता मोगाळ भावा भयण्यानो. रोमाकारांक बरयलें पत्र बसवर 11 ओळ 20 आनी 6 आनी 20 आनी 7 आमी आयकुया. रोमन चॅप्टर 11 वर्स 26 आनी 27 वाच. तशें घडतस सगळ्या इस्रायलाक तारण लाभतलें. हाका आदार जावन पवित्र पुस्तकींच अशें सांगलां, सियोनातावन सडवणदार उब जातलो, जाकोबाच्या घराण्याचें खोटेपण तो नाश करतलो. हो एक प्रावाद वय मू. आतां हो सडवणदार उब जाला की उबजवू ना? उब जाला वय मू. खोटेपण नाश केलां की करूं ना? पाताक ताणें काडलां की काडूं ना? कालच्या शिकवणेंत ती फादर जेरीन सांगलां हांगासर. पोरण्या सोल्ल्यांत इस्रायल परजेक प्रवाद मेळिल्ले, बासवणे मेळिल्ल्यो, पूण ते पूर्ण. पूण आमी भागी, तांच्या परस चड आमी भागी. आमकां प्रवाद मेळ्ळ्यात मात्र न्हय, ते कितें जाल्यात? पूर्ण जाल्यात. बासवणे मेळ्ळ्यात मात्र ते बासवणे कितें जाल्यात? पूर्ण जाल्यात. आमी भागी. सोडयलां की सोडोवंक बाकी आसा? सोडयलां मोगाळ भावा भयण्यानो. पाताक काडूंक आसा की काडलां? पाताक काडलां. कोण सुकयलां. तेणें दया दाखयला, कृपा दाखयला. आमी आतां कितें करूंक आसा? खाली त्या कृपेंत, दयेंत ताका महिमा दिवन, ताका अर्गां दिवन, स्तुती करून आमी जिवंक आसा. आमी कांय काम करूंक ना. कांय आमी व्हडलीं व्हडलीं कामां करूंक ना. त्या कृपेंत, त्या दयेंत तें वळखून ताका महिमा दिवन ताजे सांगात आमी जियेल्यार पुरो. मुखली वळायका कितें म्हणटा?
ज्या दिसा तांचे पातकां हांव धुवन काडटलो त्या दिसा तांचे लागीं हांव म्हजो सल्लो करतलो. के लागीं करूं ना, पाताक ताच्या रक्तान धुवन काडलांगी काडूं ना, आनी एक नवो सल्लो तुका आनी म्हाका के लागीं करूं ना, दी लागीं दिवं ना, सगळें ताणें करून जाला. पाताक धुवन काडला आनी एक नवो सल्लो दिला. हे म्हज्या उगडासाक तुमी काल दनपरा बाबा विक्रमान त्याच्या विशयान शिकोवन दिला. उगडासाक करतना तो तुजो आनी म्हजो कसो उगडास करता. आमी ताणें सांगलें उगडासाक करतना आमकां कश्ट आयिल्ल्या वेळार, विघ्न अनवरां आयिल्ल्या वेळार आमी ताका उलो मारतना तो आमचो उगडास करता म्हणून काल दनपरा बाबा विक्रमान हांगा देवाचें उतर दिलां. ताणें सगळें बरेंपण केलां, सगळें बरें करून तो गेला. आमी कितें करूं, अशें खाली तातूंत जिवंक आसा, ताका अर्गान दिवन, ताका होगळाप दिवन हें उगडास करन. हर एका वेळार ताच्या कृपेचो, काकुळतीचो, दयेचो उगडास करन. कित्याक पळया, ताणें आमचे पाताक कित्याक काडलें, ताणें पाताक केलें गी. जो आमचें पयलें पत्र वस्वर 3:5 वळ ऐका. 1 John chapter 3:5 आमी आयकुया कितें म्हणटा. पातकां काडून उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणात, ताचे थंय कसलेंच पाताक ना. सकाळीं बाबा विजयान आमकां देवाचें उतर दिलें वय मू. ताणें दाविदराया विशयान सांगलें न्ही गी. दाविदराय कितें म्हणटलो, म्हजी पातकां म्हाका इतलें जड वजें जाल्यात म्हटलें. ताजी एकल्याची पातकां, पण सम्या जेजू क्रिस्ताच्या खांद्यार बापान सगळ्या संवसाराच्या पातकांचो भार तेजेर घालो वय मू. ताणें केदार सांगलें की म्हाका जड जालें म्हणून. पळया न्ही गी, ताजी कृपा पळया, ताजी काकुळट पळया, आमचे खातीर ताणें कितलें वावयलें पळया. आज आमकां देवाची दया लाभला, कृपा लाभला, पवित्रत्म्याची देणी लाभल्या जाल्यार आमच्या बऱ्यापणा खातीर न्हय. तो निर्दोशी जियेलो, तो पातका वीण जियेलो, तो बापाक मानवोंची जिणी जियेलो देखून आज आमी जोड घेतली ग्रेस्त मोगळ भावा भयण्यानो. आमच्या खंयच्या एकावंटांत हांव येवना. ताज्या निर्दोशीपणा खातीर, ताज्या खालपणा खातीर, ताज्या निश्कळंक जिणये खातीर तुका आनी म्हाका आज ग्रेस्तकायेन ताणें भरलें. पळया तुमी ह्या पवित्र बायबलांत कितल्या जाणांनी तो निर्दोशी म्हणून साक्ष दिला ताच्या मरणाच्या वेळार. तो निर्दोशी म्हणून साक्ष दिला की दिवना, कितल्या जाणांनी दिला. पयलें आज पाद्र्याबान सांगलें न्ही की जेजूचो फायनान्स मिनिस्टर कोण, जुदास. जुदासान पयलें ताका विक्रीत केल्या जुदासान पयलें सांगलें तो निर्दोशी मनीस, ताजे ते कितेंच पाताक ना म्हणून ताणें ते घेतले 30 नाण्य कितें केलें, देवाळांत तुडून ताणें कितें घेतलो, गळपास घेतलो. तो निर्दोशी मनशाच्या रक्ताक जबाबदार जालो म्हटलें ताणें. ताका निर्दोशी म्हणलें जेजू. उपरांत कोणें निर्दोशी म्हणलें, त्या कालाचो अधिकारी आनी अधिपती राय आनी जड्ज सांगाता. त्या पिलातान कितें म्हणलें, ह्या मनशा ते म्हाका कितेंच पाताक दिसना, तो निर्दोशी, ह्या मनशाच्या रक्ताक हांव जबाबदार जायना, ते तुमी पळोवन घेया, तुमच्या माथार ते पडटले म्हणलें. दुसरो. तिसरी ताजीच बायल, अधिपती जड्जाची बायल, रायाची बायल कितें म्हणटा, त्या मनशाच्या खबरेक वचनाका, सगळी रात हांव न्हिदोना, तो निर्दोशी मनीस ताच्या रक्ताक जबाबदार जायनाका, सायबा ताका सोड सोड. कितें म्हणटा, सोड सोड, नाजाल्यार हर एक रातीची म्हजी न्हीद पाड जातली. चौथी साक्ष कोण दिता, ताजे सांगाता कुर्सार उमकार आयिल्लो एक पातकी म्हणटा, सोर म्हणटा. तो म्हणटा आमी जाल्यार आमच्या करण्याक पावत आसली शिक्षा बघून आसा, पूण हो निर्दोशी आनी कांयच पाताक करूं ना, हो पातकाक पाताक केल्लो मनीस न्हय. चौथी साक्ष. पांचवी साक्ष कोण, कोणाक कुर्सार मारूंक दिल्लो पळय तो सरदार शतपती. जेजूच्या मरणाची रीत, तो पडदो फुटलो, समाधी उक्त्यो जालो, मेल्ले जिवंत जावन भायर येवन भोवंक लागले. त्या वेळार ताणें सांगलें, ओ जेजू निजाय की खऱ्या देवाचो पूत, हाजे थंय कितोच निर्दोश ना म्हणटा. तो कितें करता, तो निर्दोशी म्हणून ताका नमस्कार करता, ताका मानून घेता. हे साक्ष बापान स्विकार केले आनी तुका आनी म्हाका आज पवित्र आत्मा मेळ्ळो ताज्या निर्दोशी जिणये खातीर. सगळ्या संवसारान बोब घाली, तो निर्दोशी, तो निर्दोशी, तो निर्दोशी म्हणटना आज तुका आनी म्हाका ताजी कृपा लाभली, दया लाभली. हो पवित्र आत्मा बापान तुका आनी म्हाका दिलो. न्हय आमी रेतीर गेल्ल्या खातीर, न्हय आमी हांगा प्रिचींग केल्ल्या खातीर, न्हय आमी दांतलो एक वांटो दिल्ल्या खातीर. ही ताजी कृपा आनी दया तुजेर म्हजेर वतला सर्वेस्परान. न्हय आमचें बरेंपण, एक सुवार्थेचो भाग वय, पूण देवा मुखार ताच्या कृपे दया मुखार आमचें खंयचेंच काम तो लेखाक ना. धर्मार्थ देणे म्हणटा ते. आतां पळया थोडे संवसारांत मनीस आसात वय मू, ते ग्रेस्तकायेच्या बळानच जियेतात वय मू, पूण देवाक वळखले थोडे आसात, ते तांच्या कृपेच्या बळान जियेतात. गिनात संवसारी मनशाची ग्रेस्तकाय खंयची,
भांगार रुपये पैसे ही तांची गिरेस्तकाय. देवाक वळखल्यांची गिरेस्तकाय कितें जाणान गी? कृपा, दया, काकुळत, बोगसाणें हीच तांची गिरेस्तकाय मोगाळ भावा भयण्यानो. हीच तुज्यानी म्हजी गिरेस्तकाय. आतां ताजे ते पाताक ना वय मू. आतां आमी ताजी भुरगीं वय मू. आमी पाताक करी जेगी पळया न्ही. उडल पात्राबान काण आमकां दिला वय मू. जेजू क्रिस्त कसली सुवार्ता घेवन आयिल्लो म्हणून वय मू. पक्की जिणी बदला कित्याक देवाचें राज लागीं पावला. जायत्या बडीत आमी आयकलां मेळे अशुद्धपण घेवन आमी त्या राजांत रिगोवंक जायना म्हणून मोगाळ भावा भयण्यानो. आमी आयकोवया आमकां ते देव उलो दिता. हेब्र्यांक बरयलें पत्र 10:20-6 आनी 20-7 आमी आयकोवया. हिब्रू चॅप्टर 10 वर्स 26 आनी 27 आमी आयकोवया. सताचो उजवाड आमकां मेळ्ळ्या उपरांती आमी जाय जाय म्हूण पाताक करीत वचूं जाल्यार पातकां खातीर भेटोवंक आनी एक बलिदान आमकां ना. हांगा कितें आमकां समजता की म्हळ्यार पळया देवाची कृपा आसा, दया आसा वय मू. पळया पातकांत पडचे दोन संदर्भ आमकां देव मुखार दवरिता. एक आमी जाय जाय म्हूण पडचे आनी एक एक्सिडेंटल म्हणटा पळया अनएक्सपेक्टेड म्हणटा आमी कळीत नासतना. जेन्ना आमी जाय जाय म्हूण करता ताजी कृपा ताजी दया आमी व्यर्थ करता, होगडयता. अनएक्सपेक्टेड जाल्लें कळीत नासतना जाता तें देवाकी कळीत आसा. त्या वेळार आमी कृपा होगडयना, आमी दया होगडयना मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून देव आमकां दोनीय वांटो दाखयता. जाय जाय म्हूण तो होगडयनाकाय, जाय जाय म्हूण तो देवाक पयस करिनाका. कळीत नासतना जाता ह्या संवसारांत आमी आसतना जाता की जायना. देव हांवें एका शिकवण्यात एक दाखलो दिल्लो. दोग तरणाटे आपणाक बुद्धवंत म्हूण चिंताले आनी वो देवान इतलें बरें रचलां आनी की पुरा खंयचें सामान आसा की सामान दिल्लें पळया देवाची चूक सोदून काडूंक गेल्ले. ते कोणाची चूक सोदून काडूंक? देवाची चूक सोदून काडूंक. पर्वत आसात, न्हंयो आसात, दोंगर आसा, प्रकाश आसा ती म्हणून उलयते गेले. पळयते पर्वतांची चूक काडली. एकडे इतली माती रास घाला आनी एकडे इतलीशी दवरला आनी एकडे दर्यो करतना इतल्या व्हड केला आनी एक न्हंय इतलीशी ल्हान केला. आले देव पिसो म्हूण सांगून वेते आसात. देवाचे चुकी काडते आसात. मुखार वेता वेतना इतलो मोठो आंब्याचो रूख पळयलो. व्हडलो आंबो गेला गोली येता बरी आनी वयर येदे देश आंबे आसात. हे आंबे पळोवन म्हणटात कलो पिसो सैबा देव, रूख इतल्या मोठो आसा, इतलो लांब आसा आनी वयर इतल्याशा ल्हानसो आंबो दवरला म्हणटात. देवाक पिसो म्हणून मुखार वेतात आनी ते मुखार वेताना मुखार एक कुवाळ्याची वाल पळयतात. इतलीशी बारीक कुवाळ्याची वाल, इतलो 25 केजीचो कुवाळो आसा तातूंत लांबता आनी म्हणटा देव कलो पिसो पळय. इतल्या मोठ्या आंब्यार येत तसो आंबो दवरला आनी इतल्याशा बारीक वालीर इतल्या व्हडलो कुवाळो दवरला म्हणून मुखार वेता वेताना पुरो जालें. कितले चलतले? पुरो जालें. इल्ले उदक पियेले, आंब्या रुखा म्हणून बसले. आंब्या रुखा म्हणून बसतना कावळो आयलो, ल्हव आंबे आयले. एक आंबो येवन हाज्या माथ्यार पडलो. एक पटी कितें जालें? पुरा गोवल्या उपरांत ताणें सांगलें देवा म्हाका बक्षी, तुवें कितें केलाय तें सारकें केलाय, तुवें कितें केलाय बरें केलाय. आंब्या रुखार आंबो दवर बरें केलाय. खंय म्हणी कुवाळो व्हरून तो आंब्यार दुखार दवरिल्ली जाल्यार तशें आमी जाय जाय म्हणून आमी बुद्धवंत म्हणून आमकां सगळें कळीत आसा म्हणून जाय जाय म्हण पत्का करचे संदर्भ आसतात. आमी बुद्धवंत म्हणून असले संदर्भ आमी चुकयची आनी तूं आनी हांव देवाच्या एकवटांत आसतना देवूचे संदर्भ आमकां चुकयता की चुकयना? पवित्र आत्मा आमकां चुकयता मोगाळ भावा भयण्यानो. हे संदर्भ जाय जाय म्हण चुकोवन पडचे चुकयता. मागीर मुखली वास 27 वास. बदलाक कठीण झडतेची आनी देवा विरोध रावतल्यांक ग्राशीतल्या उज्याची भिरांत मात्र आमकां तयार आसा. बाबा अरिक्सानाने सकाळी तो उल्लेख केलो न्ही गे. जेजूचो सोमी एक बुन्याद हांवें घाला ताच्या कृपे देण्या वरवीं. ह्या बुन्यादीचेर कोण बांदून हाडटा चिंतून पळोवन दी. ह्या बुन्यादी शिवाय दुसरी खंयचीय बुन्याद घालता जाल्यार आयकलां मग सकाळी हांगा तेंच मोगाळ भावा भयणीनो. आमकां कितें कळीत आसा? देव म्हळ्यार कृपा, दया, मोग आमकां कळीत आसा. आनीक रितीन देव म्हळ्यार भयंकर उजोय म्हणटा. ताच्या विरोध आमी वेताना तो कितें करता? हांगा देवाची उतरस म्हणटा. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो आमी आयकोवया. आमी ताच्या कृपेंत आनी दयेंत आसतना आमी पाता करता गी ना. ताका कितें मानवता तें मात्र आमी जियेता वय मू. कित्याक तशें जियोंक ताणें एक देणें आमकां दिलां. रोमांकारांक बरयलें पत्र 6:23 ओळ आयकोवया. रोमान चॅप्टर 6:23 वास. पातकाची मजुरी मरण, पूण देवाचे धर्मात्र देणे क्रिस्त आमच्या सुमे जेजूतय आमकां लाभलां तें सासणाचें जिवीत. उडोली हांवें सांगलें निजाय की आमी मरण पावोन
कोणाक वेची पूण आज देवाचे धर्मार्थ देणे ताजी कृपा ताजी दया त्या वरवीं आमची वाट ताणें कितें केला बदलिला कोणाक वेच्या बदला खंयची वाट सर्गींची वाट ताणें तुका आनी म्हाका जुक्ती केला देवाचे धर्मार्थ देणे म्हणटा ओडोली फादर जेरीन सांगलां देवाचे धर्मार्थ देणे म्हळ्यार कितें सर्व देणे आपल्या उत्तम देणे खंयचें जेजूय देवाचें देणें पवित्रत्मय देवाचें देणें दोनी बापातावन आयिल्ले दोगी बापातावन उपजाल्ले दोनी देणी मोगाळ भावा भयण्यान उडोली आमकां सांगला पाद्र्याबान पवित्रत्म तें उत्तम देणें ताज्या प्रास्वर्ते आनी बरें देणें पाद्र्याबान बरें सांगलें संवसाराक तें कळीत देखून डिग्रो वयर डिग्रो त्यो करतात तांकां कळीत ना पूण तुका आनी म्हाका तो आमचें तें आसा आयला रावला म्हण आमकां कळीत आसा तुमी मरणाच्या घरा गेल्यात वय मू ती संतोशान हांसून बरी करून आसतात वय मू मरणाच्या घरा कितें आसा विलाप रडणें दूख खंत बेजाराय आसा वय मू पळय एक पथकांत जी येतलो मनीस तो सोच ताका संतोश ना शांती ना उल्हास ना आनंद ना हांगा रेते रेखून बसल्यार आनी मेल्ल्या मनशाक आमी कितें मागता ताज्या आत्म्याक शांती दी म्हण मागता वय मू मेल्ल्या मनशा खातीर तुमी केन्ना अशें मागलां की ताका एक बरें घर दी ताका एक बरें कार दी ताका एक सोबीत बायल दी मागलां की तुमी केन्नाय कित्याक तशें मागोना सोबीत घर ताका आसलें सोबीत कार ताका आसलें सोबीत बायली आसलें पूण शांती ताणें केन्नाय मागूंक ना शांती ताणें केन्नाय आपणाक सोदूं ना देखून ताका मेल्या उपरांत कितें करचें पडटा मागचें पडटा पाद्र्याबांनी हाच्या पयलें सांगलां शांती सवें जियेता शांती सवें मरता शांती सवें एक जाता लिव इन पीस डाय इन पीस यू वील रेस्ट इन पीस तुमी अस्कत जायनाकात मेल्या उपरांत आनी कोणेय एकल्यान येवन सासनान चोवीस येव आमी तितलें अस्कत जावन वचो खुद्द शांती आपणायची खुद्द शांती जोडी जे आनी शांती घेवन त्या शांती सावन आमी कितें जायची देखून मोगाळ बाबडीनो हांगा एक वर्तें देणें तुका आनी म्हाका दे त्या मरणांतलें काडलें दुखींतलें काडलें करंद्यांतलें काडलें बेजारांतलें काडलें आनी संतोशांत हाडलें आमी आतां कोणाक वेतेली आमी खंय वेतेली सर्गींच्या राजाक आपोवणें आयलां सकड तयार जाला सासणांच्या जेवणा सर्वांक आपयलां व्हड देखून मोगाळ भाव भयणीनो हें सगळें पवित्रत्म्याचें काम होडोली पाद्र्याबान सांगलें बाप सर्गार आसा जेजू सर्गार आसा आनी ते दोगी पवित्रत्म्या मुखांतर पदवी चलयते आसात कितें चलयते आसात आयच्या वाचपांत आमी आयकलां वय मू देवाची पदवी तो ताज्या पवित्रत्म्या मुखांतर ताणें वेंचून काडलेल्या सेवका मुखांतर लोकां मुखांतर मोगाळ भावा भयण्यानो तुमी हांगाच पळया कशी तो पदवी चलयता सकाळीं भाव रिक्षान आयलो वय मू तो स्तुती आराधन करून गेलो उपरांत भाव विजय आयलो ताणें देवाचें दार दिलें उपरांत पाद्र्या आयलो तांचे मुखांतर उपरांत ती भयण त्या भयणीच्या साक्षी मुखांतर ह्या भुरग्याच्या कंतरा मुखांतर आतां हांगा परत्यान कोण वावुरते आसा कोण काम करते आसा तें देणें धर्मार्थ देणें पाद्र्याबान तांच्या शिकवणेंत पयलें सांगलें वय मू कोणाक तुमी आयकोंक आयल्यात कोणाक तुमी पळोवंक आयल्यात तो तुमकां दिसता गी म्हणून देव दिसताय ना तो पवित्रत्म दिसताय ना पूण आयकतात गी ना पळयतात गी ना एक्शन करता गी ना हांसयता गी ना एक दूख हाडयता गी ना पुरा करयता कामां करयता दोळ्यांक मात्र सगळें एक्शन आसा हें धर्मार्थ देणें म्हणटा कोणेंय ताका वावर करूं ना कोणेंय ताका कांयच करूं ना हे धर्मार्थ दिला देवान आनी तो पवित्रत्म आसा वय जाल्यार तुज्या जिणयेंत तुज्या कुटुंबांत सभेंत बिजनेसांत हर एका कडेन एकवटायता म्हणटा कितें करता एकवटायता एपेसकारांक बरयलें पत्र बसवर 4:3 वळ जायत्या पटी पाद्र्याबान सांगलां जायत्या पटी आमी आयकलां तो एकवट पवित्रत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यात एकामेका थंय समाधानान जियोन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा आतां ह्या एकवटाक आमीच साक्ष वैगी न्हय आमी सगळीं एक आतां मस्त लोक आसा आमी हांगा एका घरचीं गी एका फिरगेजीचीं गी एका गांवचीं गी कोणें आमकां हांगा एकवट येयला एका मनांत कोणें एकवट येयला पवित्रत्म्यान मोगाळ भावा भयण्यानो पळया न्ही आमी खंयच्या गांवची खंयच्या कुटुंबांची घरांतच आमकां एकल्याक पळयलें एकल्याक जायना वय मू पूण ह्या सभेंत कशें पळया जाता की जायना मना एकवटल्यांत गी ना एकवटान ना गी आमच्या मालगड्यांची एक गाद आसा 7 में रहोगे तो शक्कर भी
सस्ता होएगा, अलग अलग में रहोगे तो नमक भी महंगा पडेगा म्हणून सांगाता सांगाता रावल्यार साखरवर एक सवाय खंय, पण विंगड विंगड रावताना मीठ आसा पळय, सगळ्या आपल्या सवाय मीठ वय म्हणून ते मीठ वर एक मनशाक म्हारग जाता खंय. आता तुम्ही सांगा, सांगाता रावचें बरें गी एकवट बरो गी विंगड रावचें बरें? कशें बरें? काल फादर जेरीन हांगा आराधान ताणी चलोवन व्हरताना हर एकल्याक एक अवकाश दिलो, भाव प्रेमा खातीर विनवणी दवरा म्हणून. मोगाळ भावा भयण्यानो हांवें आयकलें एक एक भावा भयण्यानी अशें विनवणी केली गी, अशें ताणी सोम्यान कशें फरमायल्या बरी फरमायलें गी. तांचो हांगा देवी कुटुंबांतलो एकवट कितलो, सोम्या आनी पवित्र आत्मा सांगता कितलो एकवट आसा म्हण तांच्या मागण्यांतच म्हाका कळीत जालां काल. कितें एकवट उसारला ताणी जिबेंत, कितें एकवट उसारला धैर्यान मोगाळ भावा भयण्यानो. खाली आमी इतलींशीं जाणां एकवटांत आसतलो, एकवट आसा ओडोली पाद्राबान सांगल्या बरी 10 लाख लोक मेळ्ळात जाल्यार तो एकवट सोमी स्वता सर्गात ताण देवात, देवाचें पडटलें ताका. तसलो एकवट, तसलो भावार्थ, तसली सकत. हें कोणाचें काम? हें पवित्र आत्म्याचें काम. कुडींत कश्ट आसतना सांगात ओडोली पाद्राबान उल्लेख केलो त्या भयणीचो दिप्तीचो. हांवें घरा वचून आमी ते उलयल्या विशीं एका फाटल्यान एक पवित्र आत्म्यान भरून ती भयण कशी उलय लागली, मोठ्यान समजूनच्या रितीन अर्था बरी ती कशी उतरां आनी ती आमच्या मागीर लोकां मदें आमी पळयलें वय मग आमी इल्लेशें त्या भयणी विशीं भावा विशीं मागता आमच्या दोळ्यान दुखां आयलीं वय मग, पूण ती कशी दुखां चडवून घेवन कशी ती उलयला मोगाळ भावा भयण्यानो. कशें एक पवित्र आत्म्यान तिका धैर्यान भरलां, कशें ती देवाच्या एकवटांत आसा म्हण ह्या वेळार तिजो एकवट कळटा. एकच सांगता, सोमी कितें करता तें जावं दी, सोमी कितें आशेता तें जावं दी. आमी जायत्यांनी मागलां जाल्यार खुशी जावची कोणाची? सोम्याची. तो कशें कितें कुशी व्हरता तें जातलें. ताका बरें करूंक आसता बरें करतलो, बरें करूंक ना जाल्यार अशेंच सोडटलो. कोणाची खुशी? शद्राक मेशक आनी अबेदनगोचो विश्वास देवाचेर आसलो वय मग. निमाणे उज्याच्या भट्टेन घालतना तांणी कितें म्हणलें? आमचो देव आमकां राखता जाल्यार राखोवन दी, राखना जाल्यार ओडना तोच आमचो देव. राखल्यार तो देवच, राखना जाल्यार आमी तेजीच सेवा करतले, हांव तोच आमचो देव. देखून मोगाळ भावा भयणीनो मागतना अशें सोम्या एकच परिस्थिती काडिना जाल्यार ह्या परिस्थितींत रावचें धैर्य म्हाका दी. हें मागणें जायचें तुजें आनी म्हजें पवित्र आत्म्या लागीं. कितें म्हणचे? सोम्या एकच परिस्थिती काडिना जाल्यार होडना, ह्या परिस्थितींत रावचें धैर्य म्हाका दी. ह्या भयणीक दिप्तीक दिल्ल्या बरी. ही पवित्र आत्म्याची कृपा न्ही. एकवट मोगाळ भाव भयणीनो आमची मनां एकवट येतना भावार्थ एक जातना कितें मागल्यार देवान जाता म्हण सांगलां गी सांगून ना, त्याच दाडात जाता. एका मनाची जावन आमी मागतना स्तुती महिमा आराधन करतना आमचें मन एक जातना देवा थंय कितली सकत बळ आसा पळय तितलें बळ सकत कोणाचें जाता? एकवटांत आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. ओ एकवट पवित्र आत्म्याचें काम. आनी कोण एकवटांत नात पळय पवित्र आत्म्याच्या तेणी हांगा रावूंक जायना. पवित्र आत्म्या समेत तुमचें मन एकवट ना, ह्या सभेंत आमकां रावूंक जायना. आमी जायत्यांकी पळयलें तांची खुशी करतना पवित्र आत्मा मोदें घेयना. तुमी जाणात न्ही की पवित्र आत्मा कोणाक एकवट येता? कोण सताक साक्ष दितात पळय, सता प्रकार जियेता तांचे मात्र एकवट. आतां पोटी मारतल्याचो संबंद व्हडलो आसा संवसारांत वय मू वय की न्ही, पूण सत उलयतल्याचो संबंद ल्हानसो पूण एकवट आसा की ना? एकवट आसा. पळय आनी ताचो पवित्र आत्म्याचो एकवट. आतां तूं पवित्र आत्म्यान भरलाय, एक जालाय जाल्यार 100 मनीस तुजे विरोध उलोवन दी, तुका कांय फरक पडताय? ना, कांय फरक पडना. कित्याक? भांगाराचे तुमी 100 कुडके करा, ताचें मोल उणें जाताय, केन्नाय उणें जायना. देखून चडावत तुवें एक सुरो रावून जिवंक शिकाजें खंय मनशान. अकेले रहकर जीना सीखो, क्योंकि इस दुनिया में हर इंसान हर टाइम हर वक्त आपके साथ नहीं रहेगा. कोणी आसता ती सांगा तुम्ही. देखून हांगा हिंदीत म्हणटात इस दुनिया में शादी किया वो बर्बादी है, नहीं किया वो भी बर्बाद है म्हणून. केल्लो कसोय करिनातलो लोय ताका खंय सुखा संवसारांत. पवित्र आत्म्या समेत कोण जियेता पळय, पवित्र आत्म्या सांगता कोण चलता पळय, ताचें मेलमिलाप आसा पळय, ताका सूख आसा, शांती आसा, संतोष आसा मोगाळ भावा भयणानो. कोण आमकां एकवट येता? पवित्र आत्मा एकवट येता आनी वो एकवट हांगाच उरता आनी वो एकवट व्हड जाता मोगाळ भावा भयणानो. दिसान दीस तो पवित्र आत्मा एकवट कितें करता? सडयता आनी वाडयता, फळां बरीत करता.
देखून आमी पवित्र आत्म्या सांगता जी येतना ताका आयकतना ताजें मार्गदर्शन करून आमी चलतना केन्नाच आमी ह्या संवसारांत चुकोवन पडना, आमी शिरकोन पडना. आमकां सारकी वाट दाखयता. पळया देवाची कृपा आनी देणे म्हणल्यार कितें म्हणून कशी एक मनीस देवाची कृपा आपणायता आमी पळोवया. ओडोली फादर जेरीन सांगलां आमकां स्टेपना विशयांत. ओडोली पाद्र्याबा सांगलें परत्यान वास स्टेपना दमदाची कृती अमस्वार 7:50 ऐका. पूण स्तेफान पवित्रत्म्यान भरोन सर्गाक दिश्ट लावन रावलो तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसलो. तो म्हणालो, पळया सर्ग उक्तो जाल्लो आनी मनशा पूत देवाच्या उजव्या हाताक उबो आसलेलो म्हाका दिसता. पळया ताका फातोर मारन जिवेशी मारूंक न्ही हें करतात. निमाणे मरणाच्या वेळार तो कितें करता वयर पळयता. बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हण तांकां कळीत ना म्हणून बक्षाणे मागता आनी सर्ग पळयतना तो कितें पळयता सर्ग उक्तो जाल्लो पळयता. आनी जेजू बापाच्या उजव्याक. ओडोली फादर जेरीन आमकां देवाची उतरां काण दिल्यान जेजू बापाच्या उजव्याक बसला, बसका घेतला, बसला, बसका घेतला म्हणून हांगा एका जाग्यार मात्र जेजू उबे रावल्लो आमकां आयकूंक मेळटा, वाचूंक मेळटा. एका जाग्यार मात्र. पवित्र आतां स्टेपान कित्याक मरण पावलो, तो मरण पावचें कारण कितें आमी जाणा न्ही. कितें सगळे अवस्वर पाटले वाचल्यार हाज्या पयल्या बाबा रिक्सान आनी ताज्या विशयान सांगला तो एक रांदपी न्ही रांदतलो. पूण पवित्र आत्म्यान इतलो भरो नासलो की आजकालच्या पास्टार वरेक तितले भरो नात. तो तितलो पवित्र आत्म्यान भरो नासलो. पयल्या फावटी ताका उलोवचें चान्स मेळिल्लें. एक फावटी उलोवचें चान्स मेळिल्लें म्हणटना कशें उलयलो म्हणून बाबा रिक्साना सांगलें न्ही की 2 मार्काचे ताका सवाल विचारिल्ले. कितल्या मार्काची जाप दिली? 25 मार्काची. सगळें धर्मशास्त्र जेजू क्रिस्ता विशयांतली सुवार्ता अब्राहमा थावन त्या तो मरणाच्या त्या दिसा पर्यंत ती सुवार्ता पुरो सांगता. तितलो आत्म्यान तो भरिल्लो. कोणाक साक्ष दिली ताणें? जेजू क्रिस्ताक उक्त्यान साक्ष दिली. आनी निमाणे मरणाच्या वेळार वयर पळयतना सर्ग उक्तो जाल्लो बसल्लो स्वामी ताजे खातीर उडता, उबे रावता आनी म्हणटा भिये नाका हांव आसा, म्हजी कृपा तुका आसा, म्हजी दया आसा. ते मारतले न्ही गी हांव तुका वयर घेता, भिये नाका. आज ताका साक्ष दिताना निमाणे तुज्या मरणाच्या वेळार तुका सर्ग उक्तो जाल्लो दिसतलो आनी त्या जाल्यार स्वामी उबो आसतलो तूं पळयतलोय आनी तो तुका म्हणटलो भिये नाका, ते तुका मारतात न्ही गी हांव तुका उबारता, तूं म्हजे लागीं यो. स्टेपना खातीर तो उबे रावलो. ओडोली पाद्र्याबान सांगलां हे भाग सगळ्यांक मेळना, सगळ्यांक मेळचे ना. ताज्या आत्म्याचे गुलाम जाल्ल्यांक, ताजे मुखार सखलते केल्ल्यांक पवित्र आत्म्याक कोणें मणे घाला पळय मणे तांकां ते भाग फावो जातले. हे हर एकल्यांक ना. तूं स्वाम्यांचो वय जाल्यार स्वामी उठोवन तुजें स्वागत करतलो. एक व्हडल्या मनशाक कशें स्वागत करतात? उबे रावन मान दिवन. स्टेपना खातीर, ताज्या जिवा खातीर, ताज्या साक्षे खातीर, ताज्या भावार्था खातीर सर्गार उबे रावलो स्वामी. ताज्या भावार्थाची सकत पळया. स्वाम्यांक पयलें उबे रावयलें ताणें सर्गार. तो बसून आसलो बापाच्या उजव्याक. ही ताजी कृपा, ही ताजी दया तुका आनी म्हाका लाभता जाल्यार जेजू तुज्या आनी म्हजे खातीर कितेंय करूंक तयार. मोगळ भावा भयणानो, आपली बसका सोडूंक वरेक तो तयार. तो सोडना लागीं येवना, परतून येतलो गी येवचो ना, येतलो. पळया न्ही तुज्या आनी म्हजे खातीर ताणें जागो सोडला, सोडतलो. ही ताजी कृपा, ही ताजी दया, ही ताजी ग्रेस्काय तुका आनी म्हाका खंयचेय नियम पाळिल्ल्या वरवीं मेळना. रोमांकारांक पळयलें 15:14 वळयका. रोमन चॅप्टर 6:16 खंयचेय नियम पाळिल्ल्या वरवीं तुका आनी म्हाका मेळना. हे ताच्या कृपे वरवीं आसा, हे ताच्या दया वरवीं ताणें तुका आनी म्हाका सर्ग उक्तो केला. नियमा वरवीं सर्ग उक्तो जावना. रोमन चॅप्टर 6:14 वाच. तवळ तुमी नियमशास्त्राकाल न्हय, ती तवळ तुम्ही नियमशास्त्राकाल न्हय, बगार देवाचे कृपेकाल जियेतल्यात. देखून पाताक तुमचे वयर कसलोच अधिकार चलोवंक शकचे ना. हिंदी बाइबलांत बरें करून बरयलां, आप व्यवस्था के अधीन नहीं है, आप उसके अनुग्रह के अधीन है. पाप आप पर सत्ता नहीं चलाएगा, उसका कृपा आप पर सत्ता चलाएगा. सत्ता म्हणजे अधिकार. आज नियमशास्त्र कितें तुका आनी म्हाका दाखयता? पत्की म्हण दाखयता. वय मग अडे तुवें मागणें सकाळीं उठल्या लक्षण आतां तुमी मागणें करनासता म्हण चिंता. एक दीस तुवें मागणें करूं न्हय, मोतीन कितें चिंता येता? तुवें आज मागणें करूं न्हय, तुवें आज दिंबी घालूं न्हय, तुवें आज एक फटी मारले, तुवें आज विश्वासी रावो न्हय. नियमशास्त्र आमकां कितें करता? परत्यान परत्यान तूं चुकोवन पडलाय, तूं पत्की, तूं चुकोवन पडलाय, तूं पत्की म्हणटा. कृपा कितें म्हणटा? ना तूं चुकोवन पडना हांव आसा, ना तूं भिये नाका हांव आसा,
ना आज मागणे म्हणाला ओढ ना फाल्यां म्हणटाय तूं हांव आसा कोण म्हणटा कुर्पा जेजू म्हणटा केन्नाय जेजू तुका म्हाका चुकीदार या गुन्यांवकार करिना मागणें म्हणना जाल्यार तूं चुकीदार न्हय रेतेरीक येना जाल्यार तूं चुकीदार न्हय जेजू कितें म्हणटा तुका आनी एक मेळ दाखयता आज करूं न्हय मू फाल्यां कर आज चुकोवन पडलें मू फाल्यां पडा नाका आज पोटी मारलें मू फाल्यां सत उलय अवकाश दिता कुर्पा तुका आनी म्हाका नियम अवकाश दिना आतां तुमी सांगा नियम बरें की कुर्पा बरी खंयचें बरें तुमकां बरी ती एक घडीत उडास आसा न्ही एक फारीक जेव आनी एक सुंकागार खंय वेतात देवाळाक वेतात फारीक जेव कितें मुखार दवरता नियमशास्त्र मुखार दवरता न्ही दांतलो एक वांटो दिला मागणें केला उपवास केला साबात पाळला पुरा नियम पाळला ಅಂತ म्हणटा आमच्या बरी आसलो आतां पुरा जाणांक आमी धरी आमच्या बरी आसलो तो सुंकागार पातकी कितें म्हणटा तो म्हणटा सोम्या म्हाका नियमां पाळूंक जावनात पूण म्हाका तुज्या कुर्पेचेर आनी दयेचेर खंडीत विश्वास आसा तुजी कुर्पा आनी दया म्हाका एक दीस कितें करतली राखतली म्हणटा जे कुर्पेचेर दयेचेर ताणें विश्वास दवरलो पारिजेवा नियमांचेर विश्वास दवरलो देवाक कोण मानवालो कोणें ताज्या कुर्पेचेर आनी बलिदानाचेर विश्वास दवरलो पळया तो देवाक मानून गेलो मोगाळ बाबा भयण्यानो देखून तुजें बरेंपण मुखार हाडिनाका तुवें कितें केलां तें मुखार हाडिनाका तें लिपय ताज्या कुर्प्याक मुखार हाड ताज्या दयेक मुखार हाड ताज्या बलिदानाक मुखार हाड तो तुका आनी म्हाका उंच उबारतलो हांगा थोडीं आसात प्रत्येक जाण आमची शांतीबाई केदारणारी मेळटा या कितें सांगता म्हज्या जेजून केलें फादर म्हज्या जेजून दिलें फादर ल्हानशें केलें एक बरेंपण जाल्यार म्हज्या जेजून केलें फादर म्हज्या जेजून दिलें फादर कोणाक ती वयर दवरता त्या कुर्प्याक आनी दयेक वयर दवरता तिच्या भुरग्याक पतीक बिजनेसाक डिग्रेक जानव्यांक ती मुखार जागो दिना आमकां हर एकल्यांक एक लिसांव कितेंय जालां कोणा मुखार दवरा कुर्पा मुखार दवरा दया मुखार दवरा कित्याक नियमां तुका आनी म्हाका राखना धर्म राखना खंयची जात राखना कितेंय राखना पूण तुजी कुर्पा तुका आनीक मुखार वचूंक आमकां संदर्भ आनी अवकाश भियेनाका हांव आसा हांव राखता हांव तुका दितां पाळूंक हांव तुका धैर्य दिता हांव तुका बळ दितां रोमन चॅप्टर 5:20 ऐका थंयसरी म्हणटा पळया थंय कितें म्हणटा रोमन चॅप्टर 5:20 वाच कशी ताची कुर्पा तो मुखार हाडटा सांग पाऊल केन्नाय सोम्याची कुर्पा आनी दया तो मुखार दवरता पळया नियमशास्त्र येतच अपराधांचो संख्या वाडलो आनी सडलो नियमशास्त्र आयिल्ल्या उपरांत अपराधांचो संख्या वाडलो आनी सडलो पूण पातकांचो संख्या वाडताना ताच्याकी अदीक धमाशान देवाची कृपाय वाडली आता मनीस पातकी म्हण देवान सोडलें गी ताज्या प्रास वयर आनी वर्ती देवाची कृपा ताणें मुखार हाडली सोम्या जेजू क्रिस्ताचें बलिदान ताणें मुखार हाडलें मोगाळ बाबा भयण्यान आतां पळया नियमशास्त्र सरस्परा देवान कोणा मुखांतर दिल्लें मैजे मुखांतर इस्रायल परजेक दिल्लें वय मू ताज्याकी पयलें लोक चुकोवन पडला गी पडोवना ताज्याकी पयलें लोक चुकोवन पडला अब्राम चुकोवन पडोवना गी जाकोब चुकोवन पडोवना गी अब्राम इजाक आनी जाकोब देवाच्या राजांत हांवें पळयलां म्हण सांगलां गी सांगूना सोम्यान तांकां नियम आसली गी ना नियम येवच्या पयलेंचो सोम्यांची कृपा अब्रामाचेर इजाकाचेर जाकोबाचेर आसली नियम कांय करूंक तांकां साकोनात तांच्या उपरांत नियम आयिल्ली वय की न्हय आतां आमकांय नियम मेळोन नियमां कोणाक मेळिल्ली इस्रायल परजेक वय मू ताच्या उपरांत नात ताच्या पयलेय नात अब्राम आनी इजाक आनी जाकोब देवाच्या राजांत सर्गींच्या राजांत जेवणाक बसलेले पळयला म्हण सोम्यान सांगलां गी सांगोना सोमी पोटी मागता की सत सांगता पळया देखून मैजेक नियमशास्त्र दिवच्या पयलें देवाचो लोक चुकोवन पडला पूण देवाच्या कृपेन तांकां राखोवन व्हेला निमाण्या उगडापणाच्या बुकांत आजी पाद्रेबान सांगलां आमकां लेक मेत नातलो जमो तेतूं इस्रायल कुळी आसा गी ना जाकोबाची कुळी इजाकाची कुळी मैजेची कुळी आसा गी ना ह्या पुर्वजांची कुळी आसात गी नात आसात नियम आसली गी तांकां आतां पळया धाकल्या खातीर मँगलोर सिग्नल आसात वय मू ही सिग्नलां रोड करतनाचे सिग्नलां घालतात ती मागीर एक्सिडेंटां जावन मागीर सिग्नल दवरतात पयलेंचे सिग्नल हाडिनात खंय चड एक्सिडेंटां जातात पळया थंय मागीर निमाणें कितें हाडटात आनी जावन वचो म्हणून येल्लो ग्रीन मागीर रेड म्हळ्यार तुवें कितें करचें रावाजेच हांगाय तशेंच पथकान चडली नियमां मोडली मागीर तें सिग्नल दवरलें ही सिग्नल जावन आसा सोम्यांची कृपा ही कृपा येतेर मोगाळ भाव भयण्यो आतां पळया पाताक सकयल आनी कृपा वयर आसा कृपा सकयल पाताक वयर ना पाताक कितलेंय ओड जावन दी जड जावन दी मारेकार जावन दी ताच्या वयर कितें आसा
कृपा आसा आमकां जैत आसा गिना तूं कितलेय व्हडलो पातकी खोटो खुनी वे बिचारी जावन तुका जैत आसा गिना तुज्या पातकाच्या की वयर कितें दवरलां ताणें पाताक सकयल आसा कृपा वयर दवरला आमी ते म्हणटा दैवीक कृपेच्या आत्म्या वेगीच देवोन ये दैवीक कृपेच्या आत्म्या वेगीच देवोन ये वेगी ये लागी ये वेगी ये लागी ये पळया सांपावलो मुखार होडोली पाद्र्याबान सांगला मोगाळ भावा भयणीनो देवाचो संदेश आयकल्ल्या वरवीं आमकां कृपा मेळटा भावार्थ मेळटा म्हणून वयमू सांपावल कसो देवाची सोम्याची कृपा मुखार दवरता आमी पळोवया धर्मदूताची कृत्यां अवस्वर 10 ओळ 20 30 आनी 2 आमी आयकुया ॲक्ट 20:32 वाच सांपावल कसो सोम्याची कृपा मुखार दवरता पळया आनी आतां तुमकां हांव सोम्या अधीन आनी ताच्या कृपेवून संदेशा अधीन करता कोण अधीन करता खंय लोकांक कोण अधीन करता संदेशा अधीन करता आनी कोणाच्या अधीन करता पळया सांपावलो आनी बार्नाबास ताजे शिश्य खंय गेल्यार सुवार्ता प्रगट करतले वयमू हर एका शहरांत वचून ते सभेंत सुवार्ता प्रगट करतले ते बेऱ्या सभेंत गेल्ले वयमू बेऱ्या म्हणच्या एका गांवांत गेल्ले बेऱ्या गांवचो लोक हर एका सभा बरी न्हय एकी ते सांगतात एकी ते उलयतात पळय ते धर्म पवित्र पुस्तकांत आसात गी ना गी म्हण ते उक्तेच्यान पळयते गी पळयनातले तपासणी करतले वयमू देखून पावलून पळया हर एका सभांक पत्रां बरयल्यांत बेऱ्या सभाक ताणें केन्ना पत्र बरोवंक ना कित्याक पत्र बरोवना तूं पवित्र पुस्तकां खुद्द वाचून पळोवन समजून घेताय जाल्यार तुका पत्रांची गरज पळया कितें सत आसा पळया तूं पवित्र पुस्तकां खुद्द घेताय वाचताय पळयताय आनी रुजू करताय वो भाव वो सेवक वो याजक उलयता ते सारकें आसा म्हणटा तुका रुजू जालें की जावना इशेन दिशेन कोणाक समजून घेवची गरज आसा की मागीर या पत्र बरोवची गरज आसा की कोण अधीन करता हें उतर परत्यान आयका आनी आतां तुमकां हांव सोम्या अधीन आनी ताच्या कृपेवंत संदेशा अधीन करता तो खंयच्या सभेक वेताना कितलो तेंप रावाजी आसलो रावतलो सुवार्ता प्रगट करतलो आतां भावार्थी लोक कोण म्हण कळीत जातले त्या भावार्थी लोकांक अनेक सभेक वेच्या पयले खंयच्याय धर्माच्या अधीन पास्टराच्या अधीन या जातीच्या अधीन तो करिना पास्टर न्हय पास्टराच्या मास्टरा अधीन करून येता तो कोणाच्या अधीन केले पास्टराच्या अधीन न्हय पास्टराचो मास्टर आसा पळय कोण तो सोमी ताच्या अधीन तो करून येता ओडोली पाद्र्याबान सांगलां हें देवाचें उतर आयकोन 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 आज तुमकां खंयचें देणें मेळ्ळां भावार्थाचें देणें मेळ्ळां तुमकां मेळूं ना गी कितें मेळ्ळां खंय आयकोन आयकोन हां आयकोन आयकोन आज हांव हांगा उलयतां कशें आयकोन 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 हें भावार्थाचें देणें हें कृपेचें देणें हें दयेचें देणें हांवें जोड घेतलां देखून हांव कसो उलयतां पळया तुमी जवाहरलाल नेहरू विशयात आयकलां मू कितले वरां तो न्हिदतलो 3 वरां 4 वरां ताची न्हीद इंदिरा गांधी विशयात आयकलां की 3 वरां 4 वरां तांची न्हीद आनी तांच्या काळार तांणी केल्लें तें इम्प्रुवमेंट आसा पळया अभिवृद्धी आसा पळया आतां दिसून येता की येना आतां आसल्यांनी कांय करूं ना हां देशा खातीर ताणें न्हीद सोडला मोगाळ भावभयणीनो न्हीद उणें करना देशा खातीर ताणें वावर केला आनी आमी खंयच्या देशा खातीर करते आसा गी बेश्टें आमी केदारारी सांगचें आसा बेश्टें तुमकां कांय देव म्हाकाय तो बेश्टें दिना या कोणाकी ताणें दिलां जाल्यार आमचो वावर त्याग आशा मोग पळोवन तो दिता धर्माक कांय मेळना आमी आमकां एक संवय आसा धर्म इतंड एरमेक लावन ते उपाड म्हणून आमकां बरें सांगून संवय आसा धर्माक आसल्यार जेवन पार्सल घेवन येता तें तशें देवा लागीं ना ती पॉलिसी ताच्या लागीं गिव एंड टेक पॉलिसी तुवें दिल्ल्या तितलें आं आतां कृपा आनी दया वता म्हणून तूं न्ही दिल्ल्या कडे तो वतीना ती पुंजयल्यार ती आपणायल्यार मात आतां पाटी वच बाबा त्या उतराक आनी आतां तुमकां हांव सोम्या अधीन आनी ताच्या कृपेवंत संदेशा अधीन करता आतां हांव तुमकां सोम्या अधीन त्या कृपेवंत संदेशा अधीन करता कोणाच्या अधीन आमी कोणा अधीन आमी एक सोम्या अधीन आनी एक कृपेच्या संदेशा अधीन यो संदेश आयकतना आमकां भावार्थाचें देणें हो संदेश आयकतना देवाची कृपा कितें दया कितें ती देणी कितें म्हूण कळीत जाता ना जाल्यार कळीत ओडोली फादर जेरीन सांगलां आमी खंयच्या जातीच्या धर्माचे न्हय पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका देवाच्या उतरां अधीन करता संदेशा अधीन करता कृपेच्या संदेशा अधीन करता कोणाच्या अधीन न्हय कितें आमी जाणून घेवंक जायना
आज पळय आमी भागी मोगाळ भाव भयण आमी कोणाच्या अधीन आसा देवाच्या अधीन आसा सोम्याच्या अधीन आसा ताच्या कृपेच्या संदेशा अधीन आसा आमी कोणाच्या अधीन ना आमी भिवची गरज आसा गी ताची कृपेच्या संदेशा अधीन आसतना आमी भिवची गरज आसा गी आमी बिलकुल भिवची गरज ना आमी मुखार आयकुया रोमांकारांक बरयलें 15:2-10-11 रोमन चॅप्टर 2:10-11 आमी आयकुया कितें म्हणटा तशेंच बरें आदरतल्या प्रत्येकल्याक महिमा मान आनी शांती मेळटली पयलें जुदेवांक पूण जुदेव न्हय आसलेल्या कित्याक देव कसलोच पक्षपात करिना कोण पक्षपात करिना देव कसलोच पक्षपात आमी करता की करिना देवान जायत्या कडेन बायबलांत एक विशय सांगला देवाचेर विश्वास दवरा मनशांचेर विश्वास दवरनाकात म्हणून अर्थ कितें देवाचेर दवरिजे मनशाचेर दवरूंक नजो देव बदलाना मनीस इतलेंच कारण तो देव सासनाक देव तो बदलाना ताजे गुण ताजे स्वभाव ताजे मन बदलाना मनशाचे गुणय बदलातात स्वभावय बदलाता साली बदलाता हांगा कितें म्हणटा उतार देव पक्षपात आमी पक्षपात करता की करिना बेजार करिनाकात हांगा येवन देवाचे उतर आयकतल्यांचो रेती रेखेतल्यांचे एक स्वभाव आसा हांगा म्हणून न्ही हर एका सभेंत वेतल्या लोकांचो एक स्वभाव आसा तो स्वभाव कसो लोगी म्हळ्यार एक संवसारी मनशाक पळयल्ल्या तक्षान ताका इल्लें कील मनोबन ताका इल्लें सकला घालचें तो संवसारी तो यमकोंडाक वेता आनी हांव भावार्थी हांव खंय वेता हें तूं चिंतय उडोली पाद्रेबान सांगलां ह्या संवसाराक गुन्यांवकार करचें काम कोणाचें आमचें की पवित्र आत्म्याचें तो रिवाजी पळटा जावंक पुरो तो इगर्जेक वेता जावंक पुरो तो मुर्ती पुजा करता जावंक तो कितेंय करता जावंक पुरो तुवें आनी हांवें मोगाळ भवा भयण्यान कोणाय की पैसाल दिवंक तें कोणाचें काम ह्या भावार्थ्या मदें एक चिंता तुमच्या मदें आसल्यार सोड सोडा तो यमकोंडाक वेता आनी हांव सर्गाक वेता म्हणून कित्याक देव तुका आनी म्हाका भायलें पळयता की भितरलें पळयता देव तुवें आनी हांवें भायल्यान कितें केलां तें पळयना मनशान पळयल्या बरी तो तुजें आनी म्हजें काळीज पळयता तुजें काळीज देवाक मानवा जालां ताजी खुशी ती आमी सांगूंक ना धाकल्या खातीर सांगता खाली कित्याक म्हळ्यार हांव हांगा एक देवाचें उतर दिता हांव एक ब्रदर एक देवाचो भावार्थी म्हण हांव केन्नाय लेखिना म्हाका कित्याक म्हळ्यार देवचो पक्षपात करिना कित्याक आमी मात्र पक्षपात दवरता देव पक्षपाती न्हय म्हणटा तूं कोणाक एक हीन हल्क म्हण चिंतून आसाय पळय ताका तो सरकार घेवंक पुरो ती ताजी खुशी आतां इल्लेशें आमी मुखार आयकूं ही कृपा ही दया आमी जोड घेवची वय मू कोण चड जोड घेतात गे म्हणल्यार एक वाट कितें गे म्हणल्यार आमी कितलें खालतें जाता पळय तितलें आमी तें जोड घेता कोणा मुखार खालतें जायची देवा मुखार आपणाकच आमी खाली करीची खालतो करीची पाद्रप दाळारी सांगता किंचीत तुजें तें गर्व या किंचीत तुका तूं म्हणलेलें आसूंक त्या दळा मात्र मोगाळ बाबून साक आनी काल पाद्राबानांगा देवाचे दिताना दावीद रायाचो बरो धाकलो दिला वय मू दावीद राय जिखून सोल्ल्या पेट घेवन ताच्या गांवांत येताना घरांत येताना तो कितें करता नाचता संतोशान ताचें बायल मिकाल कितें म्हणटा हो एक लज बांडो रायज म्हणाका कळीत ना नाचता नासतना कितें जालां ताचें वस्तूर काल पाद्राबान सांगलें तो सोम्या खातीर कितें आसलो पळय तें काण उडोवंक तयार म्हणून आमी आयकुया ते मिकल तशें ताका सकला घालतना मिकल ताका निंदा करतना आपणाची पती निंदा करतना तो कितें सांगता सामुएलाचें दुसरें पत्र 6:22 ओळ आमी आयकुया 2 सॅम्युएल चॅप्टर 6:22 आस कितें म्हणटा हाचे प्रास चड हांव म्हाकाच हल्क करतलो हाचे प्रास चड म्हाकाच हांव हल्क करतलो तुज्या दोळ्या मुखार हांव नीच जातलो तुज्या दोळ्या मुखार हांव नीच जातलो पूण ज्या दास्यां विशीं तूं उलयली त्यो दासी म्हाका मनान लेखतल्यो मोगाळ भवा भयणीनो हाज्या उपरांत दास्यांनी मात्र न्हय सोरेस्परात देवान ताका इतलो मान दिलो गौरव दिलो एकच एक झुजान तो सलवालो गी बायबलांत मेजा 66 झुजां ताणें केल्या आनी एकच एक झुजान खुद्द तो वसना जाल्यार खाली सैनीक गेल्यार झुजान जिखून येतले कित्याक म्हळ्यार दावीद रायन सरेस्परा मुखार आपणाक जितलो खालतो इतलो सकला इतलो नीच केल्लो गी मोगाळ भवा भयणीनो कोणच ताच्या मुखार रावंक शकना इतली कृपा आनी दया ताणें सरेस्पराची जोड घेतिल्ली
तू कितलो नीच जाताय, तुका तू सकला घालताय, तुकाच तू ना करताय पळया. त्या दळा देव कितें करता तुका? तुम्ही म्हाका सांगा, उदक आसा वय मू, वयर वचोंक कश्ट की सकला वचोंक कश्ट? उदक वयर वचोंक बारीक, सकला कुडले येता वय मू. आतां पवित्रात्मा उदकाक सरी केलो जाल्यार तूं कितलो सकला आसा पळय, पवित्रात्मा कुडले तुजे थंय. पूण वयर चडोवंक भारी भारी कष्ट. छोटा बनो, झुको, जितना हो सकता है उतना झुको. बड़ा कभी मत बनो, बड़ा बनना बहुत बड़ा मुश्किल होता है. बड़ा बनना तुम्ही हांगाच पळया. आतां फादर जेरी आमचे आत्मीक बापाय आसात, ते वडील ते हांगा आसात. आमी तांचे सकयल आमी 5 जाणां, आमी 4 जाणां भाव आसा. आमकां चड प्रॉब्लेम की तांकां चड प्रॉब्लेम? तुम्ही सांगा. आमी तांचे सकयल आसा, ते व्हड जावन आसा. कोणाक चड काम, कोणाक चड टेन्शन, कोणाक चड जबाबदारी? पळया मालगडो जावचे कितले कश्ट, व्हडलो जावचे कितले कश्ट. पळया कितली जबाबदारी आसा, कितले समस्या आसात, कितले राटावळे आसात, कितले करूंक आसा. आमकां 4 जाणां भावांक काय आसा की आयलो उलयलो गेलो. सकयल रावचें, ल्हान जावन रावचें, अधीन रावचें कितलें बरें. पळया व्हड जाल्यार जायना. पळय ल्हान कोण जाता, कोण ल्हान जाता? जो जिंदा है वो जीव आसा पळय तो ल्हान जाता खंय, जीव आसलो. मेल्लो केन्नाय ल्हान जायना खंय. मुर्दा कभी भी आकडता है म्हणटात. मुर्दा झुकता है क्या? मेल्ल्याक तुम्ही अशें रावा तो बागवत आहे ना. मुर्दा आकडता है, जो जिंदा है ना वो झुक जाता है. म्हणल्यार तुम्ही आता मुर्दा की जिंदा? तर जिंदान कितें करीचे? केळंबो पळयला की घडाय घालच्या पयलें कसो आसता, घडाय घाल्या उपरांत पुरा. आतां पळया तुमी केळंबो पळया, आंबो पळया आनी कितें पळया, घडाय घाल्या उपरांत कितें जाता? तूं कितलो बागवताय तितलो फळ दिताय, कितलो नीट रावताय कांय ना. बागवल्यार तितलें बरें, कलतो जाल्यार तितलें बरें. कालच्या शिकवणेंत ती फादर जेरीन सांगलें मोरये माये विशयांत. मोरये माय कितें म्हणटा सरस्परा मुखार? लुकास सवांजेला वसवारी 1:40 आनी 8 आमी आयकुया. तिणें तिका किरकोळ केलें आनी सरस्पराच्या कुरपेन ती भरली म्हणटा पळया. कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर, आपल्या किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली, ताणें दयाळ दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडां सोर संतती म्हाका सदैव म्हूण पासरतल्यो. पळया न्ही गे, त्या काळार जायत्यो स्त्रियो राखोन आसल्यो. इजाया प्रवादान एक प्रवाद केल्लो वय मू. कितें प्रवाद केलो? एक आंकवार स्त्री गर्भेस्त जातेली आनी एक पुताक जल्म दितले म्हण. त्या प्रवादा उपरांत 4,000 वर्सां जायत्यो स्त्रियो आंकवार रावन राखोन रावल्यो. ताणें केलो प्रवाद. आतां म्हजें तें पूर्ण जायचे, तो सोडवनदार म्हजें तें येवन दी, म्हजें तें येवन. जायत्यो स्त्रियो राखोन रावल्यो. पूण सरस्वतीची कृपा कोणाक लाभली? कोणाक लाभली? पूण आतांय थोड्यो राखोन रावलात. आतां राखोन रावन काय फायदो आसाय? कोण म्हण तुमकां कळीत जाला. आतांय थोड्यो राखोन आसात, कांय फायदो ना आतां राखोन. तो आई लागीं येवना. आनी एक पटी आयलो घर बांदावन येतलो की वयर तावन येतलो? वयर तावन येतलो. खंय पुनारूर येतलो की खंय येतलो? खंय तावन ताका कुर्सार मारलो थंयचे येतलो. खंय ताका कुर्सार मारलो? ओडोली फादर जेरीन सांगलां तें आमकां देवाची उदर खाण दिला वय मू. कसो तो सरकार चडोन गेल्लो पळयल्या, तशेंच तो देंवन येतना तुमी पळयतल्यात. खंयसर ताका कुर्सार मारलो त्याच जेरुजलेमान तो पाटी येतलो. लुकास सवांजेला वसवार 19:11 वळायका. ते सगळे तुम्ही घरा वचून वाचल्यार सारकें कळटलें. एक धनी पदवी अधिकार दिवन येता, उपरांत तो थंयच पाटी येता म्हणटा जेजू. लूक 19:11 एक वळ मात्र वाच. तुम्ही घरा वचून ते पुरा वाचा उरलेले. लोक ह्यो संगती आयकून आसतनाच ताणें तांकां आनी एक ओपार सांगली. कित्याक जेरुजलेमाक तो लागीं पावल्लो, थंय देवाचें राज्य बेगीनच प्रत्यक्ष जातलें म्हूण लोक चिंतून आसलो. ताका कुर्सार मारलो खंय? जेरुजलेमांत वय मू. त्याच जेरुजलेमांत तो प्रत्यक्ष जातलो मोगाळ भावा भयणानो. आनी लोक ताका कशें पळयतलो? दोळ्यांनी. कुडी आत्म्या समेत तो गेला, परत कुडी आत्म्या समेतच तो येतलो. दोळ्यांनी पळयतलो लोक. चडोन येतना पळयलां की पळोवना. तशेंच देवून येताना कितें जातलें? पळयतलें म्हळ्यार अर्थ कितें? कुडी आत्म्यान आसल्यार मात्र पळयत वय मू. खाली आत्म्यान आसल्यार पळोवंक जाता की ना? तो गेल्ल्या बरें देवून येतलो. पूण हांगा आमी आयकलें, तुकाच तूं कितलो किरकोळ करताय, ल्हान करताय, बागवताय. तग्गू बग्गू नडेरी म्हणटात वय मू. तग्गी बग्गी ನಡೆಯುವಾಗ ದೇವರ ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮದ ವರ ನಿಮಗೆ ನಮಗೆ म्हणटात. ते कन्नडान कांतार आसा न्ही. पवित्र आत्मार वरव
ಕರುಣಿಸುವೋ ದೇವಾ ದೇವಾ दानवनु नीडी अनुकरिश निमाणे आम्ही ऐकूया कोरिंदकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र व स्वर 8-9 वेळा आम्ही ऐकूया तो ग्रेस्त जावन दुर्बळ जालो तुका आनी म्हाका त्या कृपेन दयेन भरचे खातीर तो दुर्बळ जालो म्हणटा 2 कोरिंथियन चॅप्टर 8:9 वाच आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताचे उदारपण तुम्ही जाणात तो ग्रेस्त तरी तुमचे खातीर तो दुर्बळ जालो कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी हिंदी बायबलांत बरें बरयलां ओ धनी होकर भी तुम्हारे लिए कंगाल बन गया म्हणटात क्योंकि आपको कंगाल से धनी बनाने के लिए म्हणटात आमी कितें जावन आसले कंगाल तो कोण धनी पूण धनी आसलो कितें जालो कंगाल जालो तुका आनी म्हाका धनी करचे खातीर ती कृपा दया आमी सोम्यांची बापाची आपणोवचे खातीर तुमी सांगा सर्ग पृथ्वी आनी कितें आसा तें पुरा सोम्यांचें वय मू तितलें आसोनी त्या सोम्यान सांगलें उतर कितें मनशा पुताक माते तेवंक सयत जागो तो कितलो खालतो जालो पळया तेजी पृथ्वी ताणें सोडली तेजे वस्तू ताणें सोडले ताजो सर्ग ताणें सोडलो ताजो जीव एक ताणें सोडलो ताचें म्हणलें कितेंच ना म्हाका जागो तें कोंक थंयच सुवात ना म्हणटा कितल्या व्हडलो धनी कसल्या स्थितीर तो पावलो पळया तुका आनी म्हाका त्या कृपेंत आनी दयेंत हाडचे पासत ताणें ताजो जागो सोडलो मोगाळ भावा भयणीनो आज आमी येस पळयतात म्हणजे सक्तीन आनी बळान जियेवया ही कृपा दया हेरांकी मेळाजी हें जिवीत हेरांकी मेळाजी हेरांनी तुज्या आनी म्हज्या सांगात त्या सर्गार आसा जे त्या बापाक महिमा दिजे ह्या भावार्थांत आमी जियेवया हेंच भाग देव तुका आनी म्हाका आमकां दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पळयतात मेच्या नांवी आमेन